गुड इवनिंग टू एवरी गोवन्स. आयज हो व्हिडिओ काडपाचो कारण एकूच आसा, जो अजय कोलकर जो आपूण स्वताक म्हणटा आपूण RGBचो ट्रेजरर म्हणून. आयज हांवूय एक ST कम्युनिटीचो भुरगो. म्हाका आयज लॉज दिसता की एक अजय कोलकर ST कम्युनिटीचो भुरगो जो आमच्या लिडराचेर, जो तेजेच पार्टीचो MLAचेर इतली वायट उतरां उलोवपाक तो आयज आमकां आमचे ST कम्युनिटीक लॉजेन घालता. तेंच न्हू, तो खूब तेजेर वायट उलयलो. तेजी उतरांय खूब वायट आसली. ती घेवपाक सुद्दां एक टायम आमकां तोंडाक येयना एक्चुली. पूण हो अजय कोलकर म्हाका दिसना हो आपणाचे फॅमिलीक सुद्दां दितलो म्हणून. कित्याक ST हे फॉरेस्ट जे सांबाळपाचें आसता. जेन्ना हेजे पोस्टर कोत्ताले आवट तेन्ना होच आपूण ST म्हणून कंप्लेनी लोकांचेर घालूंक वयतालो. तेंच आयज तेणी चिंतिनासतना तेज्या ओन MLA पार्टीचेर तेणी बुरशी उतरां उलयलो. आयज हांव ते उतरांचेर तेज्या कंडेम करता. आनी तो उलयता जें आपणा कडेन शिकप आसा तें विरेशा कडेन ना म्हणटा. सारकें, विरेशा कडेन जें आसा तें तुका कडेन ना. तुजें आयज शिकप म्हाका दिसना तें यूज करता म्हणून तूं. कोणूय गोंयान पळयलो जाल्यार आयज तुजो व्हिडिओ म्हाका दिसता तुका कोणूच बरी उतरां दितली म्हणून. कित्याक एक MLAक जर तूं इतली वायट उतरां उलोवंक शकता, म्हाका दिसता जे तूं तुज्या वांगडा कोणाक भोंवयता तिंकां एक दीस ना एक दीस कोणी तूं त्रासान घालतलोच. तुका इतलें आसलें जाल्यार तुवें तें लॉक करता आसतलो व्हिडिओ कित्याक काडूं नासलो. तूं कित्याक ते ST भुरग्यांक यूज करता, आमचे कम्युनिटीक तूं एक्चुली लॉजेन घालता. आनी तूं जें उलयता पळय, जें विरेशाक उलोवंक कळना, म्हाका दिसता तुजें उतरां लोकांक सोदमोता म्हणून तूं कितें उलयता ती. म्हाका दिसता 100%तले 60 लोकांक तुजी उतरां कळचें ना तूं कितें उलयता तें. तुकाच खबर ना. तूं कॉन्स्टिट्यूशन करीत आसता. पूण एक कॉन्स्टिट्यूशन जेन्ना अपलोड जाता इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचेर, तें लेटस्ट अपलोड जाल्लेलें आसा वेबसायटीचेर. तरी पूण तूं इतलें शिकप आसुनूय तूं म्हणटा तिणी मिस्टेक केली. ही कितल्या व्हडली तूं मिस्टेक करता ती लोकांनी कळपाक जायी. वो फक्त ती स्क्रिप्ट जी एका वयर साकून बरोवन येता ती उलयता. हें हांव कित्याक सांगूंक शकता, हें फक्त जेन्ना तो सकाळीं ताका इंटरव्यू जाली तेणी कांयच तेजें तोंड चलोवंक ना. जेन्ना तो सांजचो येयलो तेन्ना तो बडा करून उलोवपाक लागलो. आनी लोकांक गोंयचें खबर आसा हो कितें उलयतालो तो. म्हाका जाल्यार तेजी अर्दी तो लँग्वेज समजत नासली. तेच परत उलयतालो कॉन्स्टिट्यूशन. बाबा कॉन्स्टिट्यूशन कितें सांगता तेंच करपाक जाय. जेन्ना हांव कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा म्हाका दिसना तुवें तें कॉन्स्टिट्यूशन जेन्ना एक एडवोकेट सुद्दां येता आनी सांगता जी विरेश हो नॅशनल प्रेजिडेंट आनी ताका फूल रायट आसा म्हणून. आयज जितलें विरेशान केलां तें म्हाका दिसना तुमी केलां आसतलें म्हणून. तुमी फक्त विरेशाक ब्लेम करता पळय तें बंद करा. जें विरेशान एकल्यान केलां पळय तुमचे कडेन फूल टिमी जे कोण बोबो घालताले पळय तेंचे कडेन तें करूंक जायना. आयज तूं मॅच्युरिटी जेन्ना उलोवपाक येता, जेन्ना मॅच्युरिटी वायज तूं विरेशाच्या मुखार झिरो. आयज सुद्दां विरेशान तुमकां इतलें तुमी तेजेर डॅमेज करून इतली तेजी इमेज उडोवन सुद्दां तुमचेर एक वर्ड तेणें अगेन्स्ट उलोवंक ना. पूण तुमी तुमची लायकी दाखयता, तुमी तुमचो बिहेवियर दाखयता, तुमी तुमचें बॅड थिंकींग कितें आहा तुमचे तकलेंत कितें घुंवता तें तुमी दाखयता. आयज हेजेरूच कळोन येता की तुमकां ही पार्टी फुडें व्हरपाक नाका आसली. सो विरेश हो सदांच नॅशनल प्रेजिडेंट उरतलो आनी तेकाच
हें रायट आसता. जेन्ना तुवें तें रॉंग स्टेटमेंट केलें, आमी एज अ सात आंध्रे ते कंडेम करता तुजें स्टेटमेंट जें केलेलें, आनी आमी तुका कडेन मागता तुवें इमिजिएट ओपन प्लॅटफॉर्मार येवन एपॉलॉजी मागची पडटली आमच्या विरेश सराक, जो सात आंध्रेचो MLA आसा तेका. आनी आमी सात आंध्रेचे ज्या बगर तूं तो एपॉलॉजी मागना, आमी आमचे फुडें कितें करपाक जाय तें करतले. देव बरें करूं.